1996 आय थिंक तुम्ही पासआउट झाले. म्हणजे ग्रॅज्युएशन कंप्लीट. ग्रॅज्युएशन कंप्लीट झालं आणि रोखडेच तुम्ही नाटकाच्या फिल्डान येयले काय तुम्ही मदीं आनी कितें? ना 96 जेन्ना हांव पास आवट जालो तेन्ना पयलेंच म्हजें नाटक केलें तें हांवें मराठी केलें, ऑल द बेस्ट नांवाचें. तेन्ना हांव कॉलेजींतल्यान पास आवट जालो तेन्ना कुंभळजुंवेचो एक दिनेश रायकर म्हणून आशिल्लो, ताची कंपनी चलताली आनी हांव गॅदरिंगान कितें कितें करतालो पळय न्हू तें म्हजो एकटो फ्रेंड आशिल्लो तो ताज्या ग्रुपान आशिल्लो, ताणें म्हाका पळयल्लो. सो थंयच्यान हांव बरो कलाकार म्हणून तेणें म्हाका घेतलो. सो तिगांचेंच नाटक तें ऑल द बेस्ट नांवाचें. तें नाटक सुरवातीक कमर्शियल नाटक तें केलें आनी तें नाटक करतना हांव गोंय भर भोंवलो पळय तेन्ना म्हाका कळ्ळें की गोंयान उत्सवांक किंवा सार्वजनीक गणपती किंवा असले जे उत्सव आसा ताका गरज आसा कार्यक्रमाची. मागीर ते ऑर्केस्ट्रा हाडटाले किंवा मराठी नाटकां हाडटाले किंवा संगिताचे कार्यक्रम करताले, पूण कोंकणी नाटक आमचे अशा वेळार कमर्शियली जायनाशिल्ले. कोंकणी नाटक जातालें स्पर्धे पुरतें नाटक जातालें आनी खंय तरी गांवान 1-2 शो जाताले तितलेच. पूण कमर्शियल नाटक त्या थंयच्या उत्सवा खातीर म्हणून कोण स्पेशल करनाशिल्लो. सो ती म्हाका आयडिया मेळ्ळी आनी तेज्या उपरांत मागीर हांव 97 म्हाका दिसता हांवें हें केलो, एम एडमिशन केलें, 1 वर्स केलें हांवें आनी म्हणजे फायनेन्शियली मातशी म्हणजे हाल जाताले. सो त्या खातीर मागीर हांवें तें सोडलें आनी तें करच्या पयलीं आयज हांव जरी कलाकार आसा जाल्यार हांव तेन्नाचो बूक सेलर. हांव बुकां सप्लाय करतालो म्हणजे पुंडलीक हेमाबाईचें अपुर्बाय प्रकाशन, मागीर जाग प्रकाशन आनी राजहंस प्रकाशन, प्रभाकर भिडेचे प्रकाशन, ह्या तिगांयनी मेळून आपली पुस्तकां स्कुलांनी पावची, कॉलेजींनी पावची म्हणून म्हाका अपॉयंट केल्लो. आनी जेन्ना हांव पुस्तकां घेवन वतालो तेन्ना एक सर्वे करतालो की भुरग्यांक स्कुलांनी कितें जाय, कसले तरेची पुस्तकां जाय, ताजो हांव सर्वे करतालो आनी हांव पुस्तकां विकतालो. तें करता करता म्हजो इतलो म्हणजे हांव तेवूय प्रामाणीकपणान गेलें. म्हजो ज्या स्कुलांनी वयताले आनी थंय हेडमास्टर म्हजे फ्रेंड जाताले किंवा टिचरी, म्हणजे हांव उलयतालो किंवा हांव तांकां ज्या पद्दतीन करतालो आनी म्हजे कडेन जवळ तेन्ना सादारणशी 35-40 स्कुलां म्हज्या हातीन आशिल्लीं जी म्हाकाच रावतालीं. आनी तांकां दर वर्सा तांकां लायब्ररीक पुस्तकां लागता, ती पुस्तकां हांव सप्लाय करतालो आनी मागीर तातूंतल्यान म्हजे जो इनकम मेळटा पळय तें जातालो. मागीर तें करता करता हांव कॉलेजींनी वचपाक लागलो, कॉलेजींनी सप्लाय करपाक लागलो. तें करता करता हांवें जर्नल्स सप्लाय केले, सायन्साचो जर्नल्स, जॉग्रफीचे जर्नल्स, हे हांव राजहंसा कडच्यान घेतालो आनी तांकां सप्लाय करतालो. मागीर मदीं आमी प्रिंट करपाक लागले, ऋतू ऑफसेट आनी हांव दोगूय मेळून ताणें प्रिंट करप आनी हांवें ती सप्लाय करप. अशे तरेन म्हजो इतलो बरो तरेन जम बसलेलो की म्हाजे कडेन भरपूर स्कुलां आशिल्लीं आनी म्हणजे गिरायक अशें आशिल्लें की हांव तेन्ना दिसाक 4-4 हजार रुपया सुद्दां इनकम काडलां. सो हय, तेन्ना जर हांव त्या फिल्डान गेल्लो म्हणजे तेच धरलेले आयज हांव खंयचे तरी व्हडले म्हणजे ते भायले लोक येवन जे स्टेशनरी किंवा बुकां घेवन बसल्या पळय तसो राजीव कोण तरी आसतलो. पूण हांवें तेज्या बरोबर जेन्ना नाटक सुरू केलें तेन्ना नाटकाची जागरणां आनी स्कुलांनी वचप हें दोनूय जमना जालें आनी त्या खातीर मागीर ते गैरसोय लोकांची जावची न्ही. मागीर हांवें इल्लें करून बंद केलें आनी टोटल नाटकाचेर कॉन्सन्ट्रेट केलें आनी 98तल्यान जे सुरू केल्लो जो प्रवास तो आतां मेरेन आसा. सो राजदीप कलाकार आसात पूण एका वेळा वयलो हांव बूक सेलर, बूक सप्लाय करतालो. कोंकणीचें तेंवूय कार्य केलां लोकांच्या म्हणजे स्कुलांनी कॉलेजींनी पुस्तकां पावोवपाची आनी कसली पुस्तकां जाय हाजो अभ्यास करपाचें काम हांवें तेन्ना केलां आफ्टर म्हजें ग्रॅज्युएशन आनी MA पार्ट 1 करून. खुबशा लोकांक आय डोंट थिंक खुबशा लोकांक हें खबर आसतलें की राजदीप भाई बियॉन्ड कलाकारीक बूक स्कूटर घेतालो, चेतक स्कूटर घेतली आनी त्या ताजेर म्हणजे ते बुकाचे सगळे डिकीनी भरतालो, फुडल्यान बॅगां धरतालो आनी मागीर केन्ना चड जायना तेन्ना मागीर बॅगां घेवन हांव बसीनूय भोंवतालो तेन्ना बसीन भोंवून हांव बूक सप्लाय करतालो. सो तशें स्ट्रगल खूब केलां. आनी मागीर तुमी 1998तल्यान मागीर 98तल्यान जे सुरू केलें पळय ते नाटकाचो प्रवास सुरू जालो. पयलीं आमचो एकूच ग्रूप आशिल्लो, आयज म्हजे कडेन 5 ग्रूप आसात, 5 ते 6 ग्रूप. एका टायमार आमी एकाच दिसा 6 कडेन शोज करता. आज सुद्दां म्हाका दिसता आमचे 6 कडेन शो आहा.